वास्को पुलिसांनी अटक करून उपचारा खातीर व्हेल्लो दुबावीत पी रमेश व जीएमसीतल्यान काल पळून गेलो. त्या प्रकरणात दोन पुलिसांक निलंबीत केल्यात. पार्क केल्ल्या गाडयेतले 2.5 लाख रुपयांची चोरी केल्ल्या खातीर रमेश सुबैया हाका वास्को पुलिसांनी अटक केली. वैजकी तपासणे खातीर जीएमसीत गेल्लो थंयच्यान तो पळ्ळो. ताका सोदून काडपा खातीर पुलिसांनी आतां लुकआउट नोटीस काडल्या अशी माहिती मुरगांवचे DYSP सलीम शेख हांणी दिली. 21 दिसांनी एक दोन म्हयने पयली हांगा वास्कोन एक चोरी रिपोर्ट जाल्ली. तितूंतल्यान तेणें I-20 गाडयेचो ग्लास फोडलो आनी तितूंतल्यान ताणें 2.5 लाख काडले. तेणें गाडयेन तो पयशे दवरतासतना पळयल्ले तो वॉश करतालो आनी वॉश करून ताणें ते ग्लास फोडून ताणें पयशे काडले आनी तो एक दोन तीन मिनटां ताणें ते काम करून तो पळयलो. आनी हो आमी सारको वर्कआउट करून ताजे CCTV आसपास CCTV आसा बँकेचे बी ते तरी आमी ताका आयडेंटिफाय केलो, झिरो केल्लो आनी ताका आमी वॉच दवरलेलो. लकीली तो कालच्या दिसाक तो जेणे कोणें कंप्लेन केल्ली ताका तो दिसलो आनी तेणें पुलिसांक इनफॉर्म करून तेजे एसिस्टंट्सान ताका आमी ताका धरलेलो आनी ताका आमी अरेस्ट केल्लो. दोन कॉन्स्टेबल तांकां आमी मॅडिकलांत हाडलेले ताका पयलीं डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटलांत. डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटलांत ते एफिसार तेंच्यांनी काडले. मागीर GMC रेफर केलो. GMC रेफर दोगी जाण केले. तांकां PS व्हिकल आशिल्ली आमचे पुलिसांचे जीप ते घेवन गेले तितून. आनी थंय ताका मॅडिकल आसा ताका डॉक्टरांक कितें मॅडिसीन दिले अश्यो त्यो दोनी पिसांनी PCs आसा नेग्लिजन्सा प्रमाणे तेजेन तो 21 तांचे कस्टडीच्यान पळ होता. आनी ते आतां दोगांचे आमी रिपोर्ट धाडला हांगासर. आनीक आनी मॅन हाउंड आमी लायला सगळे जितके स्टाफ आमचे आसा ते ताका वळखता पळयता आक्षी पुलीस स्टेशन आनी वास्को PS फूल स्टाफ. तशेंच आमी बॉर्डर चॅकपोस्टा बी सगळे इन्फॉर्म केला. तेजो फोटो हे आमी हाडला तांकां सर्क्युलेट केला. ते हितूंतल्यान ताका धरपाक आमी फूल आमचे प्रयत्न चालू आसा. ते दोगांक PC ताका एस्पोर्ट केले. तांकां दोगांक आतां आमी आमचे SP ताका सस्पेंड केला. आनी तेंचे नांव आसा आमचे एकटो आसा तो गौरेश सातर्डेकर आनी दुसरो आसा अशोक अडूर. हे दोनी अटॅच टू वास्को पुलीस स्टेशन. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.